फाटल्या तेंपार म्हापशेकारांक सगळ्यांक खबर आसतलें, कित्याक खुबशे म्हापशेकार शेखर नायक यूट्यूब चॅनल हो पळयता आनी सगळे म्हापशेचे नगरसेवक जावं खंयची गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटां जावं ते आमदार हे सगळे म्हापशा शेखर नायक यूट्यूब चॅनल पळयतात आनी आमी ह्याच यूट्यूब चॅनला मार्फत म्हजे सारके खूब नागरीक जे म्हापशेकार आसात तांकां म्हापशा बद्दल प्रेम आसा ते खुबदां ह्या चॅनलाच्या मार्फत सांगपाचो प्रयत्न करता. तसोच फाटल्या फावट शेखर नायक हाणें व्हिडियो केल्लो की हे जे बाय आसा, आमी आतां म्हापशान मार्केटान आयिल्ले आसा, फीश मार्केटाच्या भायर जे भाजयो घेवन वेंडर्स बसता थंय आमी आसा आनी हांगा पळयत जाल्यार ही एक बाय आसा. ती बाय ताजो कितें उपयोग तोच आमकां कळना की ती कित्याक दवरल्या. समज नाका जाल्यार ती बंद करा. कित्याक आमी सांगता, फाटल्या फावट इतलो शेळो आशिल्लो पडून जेन्ना हेल्थ डिपार्टमेंटान नोटीस धाडली पळय हाका मार्केटाक, म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सिलाच्या मार्केटाक, तेन्ना म्हापसा म्युनिसिपालिटीन हे सगळे थोडे भितरले बी क्लीन केला अशें आमकां दिसता पळोवन. पूण अजुनूय तातूंत बाटल्यो पडटा, हे पडटा, कचरो पडटा. अजून परिस्थिती पळय की थंय बाटल्यो पडटा, कचरो पडटा, कितें कितें पोतयो पडल्या, घाण म्हणजे अक्षरशा घाण जाता. म्हाका दिसना ह्या बांयचें उदक कोण पिवपाक वापरता किंवा कित्याक वापरता आसतलें. जर वापरता, जर तुमी पिवपाक बी वापरता किंवा समज ना धुवपाक वापरता, कित्याक हो ते कितें पंप लायला पळय, एक पंप दिसता करना. पूण जर करना यूज हय ते हो गुदांव तर जालाच. सो तुमी जर हे करना जाल्यार हांव कितें म्हणटा, हे मोडा आनी ते पॅक करा न्ही, बाय पुरा दी आनी स्लॅब घाला वयर, बंद करा ती. कित्याक दवरल्या ती, कोणाच्या बऱ्याक ती वयल्यान इट कॅन बी अ हेल्थ हॅझर्ड. कारण फाल्यां ती घाण जायत आसता. आतां मॉस्किटो ब्रिडींग स्टार्ट जातलें, कारण जेन्ना गरमी वाडटा, थंडी गेली, आतां जेन्ना गरमी वाडटा तेन्ना गरमेन मागीर मॉस्किटो ब्रिडींग मोठ्या प्रमाणान सुरू जाता आनी मागीर डेंगू, मलेरिया सारके रोग जाता. आनी डेंगूची स्पेसिफीक मॉस्किटोज जी आसा ते हांवें एक्चुली सांगपाची गरज ना, पूण हांव मुद्दाम कित्याक हांगा सांगता, थोड्या लोकांक एक खबर नासत की डेंगू आनी मलेरियाच्यो ज्यो मॉस्किटोज आसा पळय, जळारी आसा, त्यो बऱ्या उदकान जाता, क्लीन. म्हणजे स्पेशली अशें गटाराच्या उदकान जायना ती. म्हणजे असले जे बांयचें उदक आसता पळय, क्लीन उदक, ते जर काडना न्ही, हुस्पना बाय, आनी कोण जर डेली उदक काडिना आनी वापरना जाल्यार तातूंत ते डेंग्यूच्यो मॉस्किटोज जाता. हेल्थ डिपार्टमेंटाकूय हे खबर आसा. म्हणून हांव एकदां हेल्थ डिपार्टमेंटाक परत रिक्वेस्ट करता की तुमी जशी फाटल्या फावट हाजेर कारवाई केल्ली, ते हांकांय नोटीस धाडची म्युनिसिपालिटीक की ह्या बांयचें कितें तरी करा, बंद करा, कितें करा म्हणून. तेन्ना तुमी येवन हांगा पळोवचें, ना जाल्यार नुस्तीं ती सोडची आनी ही जी बांय आसा ती क्लीन दवरपा खातीर म्युनिसिपालिटीच्या फाटल्यान लागचें. कारण ही केन्नाच क्लीन नासता. आमी फाटल्या फावट ताजेर व्हिडियो केल्लो तेन्ना तर अक्षरशा सामकी घाण जाल्ली बाय. पूण ते हेल्थ डिपार्टमेंटाच्या नोटीसी उपरांत ती मातशीशी क्लीन गेल्या कशी दिसता. काय तो हे म्हणटा तो फंगस आसता तो ऑटोमॅटीक गेलो जाल्यार म्हाका खबर ना, पूण आतां ती पळयल्यार मातशीशी क्लीन आसा. पूण तातूंत सगळे ते बाटल्यो, कचरो आनी सगळें ते पडला आनी फाल्यां थंय डेंगू मलेरियाचे मच्छर जावंक शकता. दुसरी गजाल, हांगा सदांच पयलीं कोयर आसतालो, घाणी पडटा, लोकांक चलपाक जागा नाशिल्ल्यो. पूण आतां पळयत जाल्यार जेन्नाच्यान बाब शेखर नायक हाणें व्हिडियो केला तेन्नाच्यान अजून मेरेन आमी पळयता की ते सगळे क्लीन जाल्ले आसा. आनी रेगुलरली हे म्युनिसिपालिटी जे आसा ते कचरो तो व्हरता, जी गार्बेज आसा ती व्हरता. ताज्या बद्दल म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सिलाक आमी सगळ्या म्हापशेकारांच्या वतीन, स्पेशली शेखर नायकाच्या वतीन आनी शेखर नायक चॅनलाचे जे व्ह्युअर्स आसा तांच्या वतीन हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तांणी बरें काम केल्लें ते एप्रिशिएट करूंक जाय. सो तांणी हें बरें काम केल्लें आसा की रेगुलरली आतां तेन्नाच्यान जवळ जवळ खूब तेंप जालो हाका. शेखर कितले तेंप जालो, 2-3 वर्सां घाण मारताली. पूण स्टार्ट ती केन्नाची जाली आनी 6 म्हयने जाले दिसता. आमी 6 म्हयन्या पयलीं सुमार 2-3 म्हयने जाले. हय 3-1 म्हयने 3-4 म्हयने पयलीं आमी तो व्हिडियो केल्लो बाब शेखरान ताजेर खुबदां आवाज उठयला. आनी तेन्नाच्यान हो सगळो कचरो आसा तो रेगुलरली व्हरप चालू आसा. आज जे लोक हांगच्यान ट्रॅवल करता, वतात येता बाजारांत, तांकां घाणीचो ते त्रास जायना आनी जी दुर्गंधी आसा ती खंय तरी कमी जाल्ली आसा. सो हांव सगळ्या व्ह्युअर्सा वटेन आनी म्हापशेकारा वटेन बाब शेखर नायक हाजें देव बरें करूं म्हणटा. ताच्या चॅनला मार्फत तो अश्यो सगळ्यो घडामोडी ज्यो म्हापशान घडटा किंवा थोड्यो अश्यो ल्हान ल्हान गजाली आसता जाचे कडेन डिपार्टमेंटाचें लक्ष नासता, ते डिपार्टमेंटाचे दोळे आनी कान उगडणी
हे शेखर आपल्या चॅनला मार्फत सतत करीत आसता म्हणून हांव ताजें देव बरें करूं म्हणटा आनी असोच शेखरान फुडें काम करूंक ताका बोडगेश्वरान आशिर्वाद आनी बरें ताजें आरोग्य दवरुचें अशें हांव देवा कडेन मागता आनी शेखराक परत ताच्या कामा खातीर एप्रिशिएट करता. ही आतां तिथेच कामां दवरलेला ही जी बांय आहा मार्केटाची हाका खूब वर्सां जालीं आनी खूब वर्सां जालीं हेजें उदीकूय यूज करिना. फाटल्या दिसांनी आमी पळयलें तेन्ना सगळें भितर ग्रीन जालेलें शेळो मांडलेलो. आतां तो शेळो दिसना म्हणजे तरी सुद्दां तें घाणूच आहा, उदीक ते यूज करिना. हरशीं तांच्यानी यूज करूं येता तें बरें लीप करून ती बांय उदीक यूज करूं येता. हें जें हांगासर पयलीं वेंडर्स बी कांय बसोवपाचें नासलेले. जेन्ना हें मार्केट बांदलें तेन्ना वेजिटेबल मार्केट म्हूण बांदलेलें म्हणून आतां पळयत जाल्यार सगळे वेजिटेबल भायर आशिल्लें हें पार्कींग बी केलें तेन्ना. दुसरें आतां ही जी बांय आहा तेजी परिस्थिती पळय कितें जाल्या ती भायल्यान पळय हें दिसता पळय कितें हांगासर सरावंडींग दिसता पळय हें पळय एकूच एक काम करा दाखयता हेजेर आतां वयर वेंडर्स बसयात तितलें आनीक तुमकां सोंपो मेळटलो कित्याक अख्ख्या बाजारान वयता थंयसर वेंडर्सूच बसलेले आयज आनी फ्रायडे मार्केट आतां दीस भोंवंक शकना भितर कितें इतले वेंडर्स आसतात. आतां हेजेरूय एक स्पेशल कॅटेगरी करा हेता वयर कितें फळ्यो घाला आनी तांकां हांगा बसयात स्पेशल वेंडर्स म्हणून कितें तें करा दाखयता. मागीर तशें आतां ही बांय आहा ते बांयचें कितें तर करा आनी सरावंडींग कितें आहा तें साफ सफाई करा दाखयता. दिसा हेल्थ डिपार्टमेंट येयले मागीर आमी येयले आमी व्हिडियो काडले म्हणजे हें कितें हें परतें हें बरें दिसता पळोवपा. हें पळय वयर कितें कितें आहा तें पळय दाखोवया हें मातशें. हो आतां एक शो पीस कसो जाला आमचो म्हापशाचो. कोणी हांगा हाडून पळय एक स्कूटर उडयला पळय ही आतां फिक्स पार्किंग जालां. जशें फुडल्यान तळेकारा फुडल्यान आहा थंय पळय ही परिस्थिती आसा पळय पळय कोणाचे टाकी पडलेली आहा, कोणाचे सत्र्यो पडलेले आहा, कोणाचे कपडे पडलेले आहा. हें पळय हें दिसता पळय कितें तें हें एक तुमी केल्यात बरें. हे कचरो डेली व्हरतात ट्रकांतलो ते सगळें उदीक सगळें घाणीचे सकयल पावतालें तें एक बंद जालें वास येवपाचो. तें मातशें तशेंच मेंटेन दवरा खायता पूण हें मातशें लीप करा. हें बरें दिसना पळोवपाक आनी ज्या ज्या जाग्याचे वेंडर्स बसतात ते कमी करा वेंडर्स मातशें. आनी एक उपाय दिला तुमकां हांगासर पळय वेंडर बसोवपाक. थँक्यू. अजून ते चिमण्यांक धरला रे घरटे काडपाक ते आयली पळय चिमणी. एक कितें परिस्थिती पळय तुवें आतां मारले फोटो म्हणून ते पळय खरेंच जाला रे ते पळय ते घोटेर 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 गेला. चिमण्यांक धरला तो घोटेर हे लोमता हे कोणाच्या माथ्यार पडटा एक दीस. हे पळय हे लोकडां पळय हे तकलेर पडटले एक दीस पडटा मरे तकलेर आनी ती लायट पळय. हे आमचे वेजिटेबल मार्केटाची एंट्री हेजी परिस्थिती पळय कितें जालां ती हें सगळें पडत आहा. हेजे एक एक पार्ट पडटा हेजी नांवां आसलीं वेजिटेबल मार्केट म्हणून तें पडलें. आतां दोरयो लोमतात घोटेर गेल्लेले आहा तेजे ते प्लास्टीक आहा ते लोमता. ती लोकडां आहा ती कलमेलेली आहात केन्ना कोणाचे तकलेर पडत तेन्ना ही परिस्थिती जाली आमच्या म्हापसा वेजिटेबल मार्केटाची एंट्रीची.